नमस्कार. हे खापरेश्वराच्या जे पुनर्स्थापनेक एक आज जाली एक भरपूर आनंदाची गोष्ट हा. गोंयभर तशेंच भारत देशभर अशें जाल्लेलें की ज्या वेळार हांगल्ले वडाचें झाड आनी खापरेश्वर देव हो हायवेच्या एरियेन येतालो आनी डेव्हलपमेंटा खातीर तो काडपाचो ठरयलो. आमच्या सगळ्या भाविकांची एक इच्छा आसली की हे जे स्थान आहा, ही जी जागा आहा ती खापरेश्वराची आसा, ही जागा आहा ती ब्राह्मणाची आसा, त्या वडाची आसा. त्या प्रमाणे वटपौर्णिमेचे निमित्त धरून आमी डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन गेले. श्रीपाद भाऊ आमी आमची पूर्ण कमिटी गेली आनी तांकां विनंती केली की आमकां वटपौर्णिमा जी वार्षिक जाता ती हांगाच जावपाक जाय. त्या प्रमाणे दोतोरान आमकां सांगलें तुमी ती करूंक शकता. आमी आदले दिसा भुमिपूजन केलें, त्या वडाची पुजा केली आनी त्या उपरांत आयज परत जेन्ना आमी ती तारीख थरलेली एक शुभ मुहूर्त काडलेलो, त्या दिसा आमकां ह्या प्रतिश्ठापन करपाची आसली, पुनर्प्रतिश्ठापन करपाची आसली. म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे खासदार बाब श्रीपाद नायक, या जागेचे मालक अशोक क्षेत्रपाल, तसेच त्यांचे पुत्र राहुल क्षेत्रपाल, श्रीनिवास नायक आणि जे जैन म्हणून आसा एक हांगा ते, बाकीचे सगळे मित्र मंडळी. ह्या खातीर म्हाजे मित्र संजू नायकान काम केलां, मोहन आमचो नागवेकरान केलां आनी कार्तिकाची पूर्ण टीम आनी पूर्ण गांवचे तसेच सगळे जे एक्टिविस्ट येताले हांगा, निसर्ग प्रेमी येताले, झाड प्रेमी येताले, अशा सगळ्यांच्या प्रयत्नान आज हो दीस साकार जाल्लो आसा. हांव सगळ्यांच्या वतीन आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तसेच आमचे खासदार बाब श्रीपाद नायक आनी ज्या लोकांनी आमकां हेका सहकार्य केल्लेलें आहा ते मागीर जागो दिन आसूं किंवा ह्यो काही देवाक वस्तू दिवन गेल्लेले आसा आनी ह्या सगळ्यांच्या हितून हें केलां. म्हणून ह्या खापरेश्वराच्या वतीन त्या देवा कडेन मागता, देवा हांकां बरें आरोग्य दी, आयुश्य दी आनी अशेच जे आमचे कार्यक्रम आहा ते सदैव यशस्वी कर. धन्यवाद. खापरेश्वर की जय हो. हांव म्हणटा खापरेश्वर जय हो, कित्याक हांव तेन्ना भुरगेपणान ल्हान आसतना ते म्हाजी इस्कॉल, हे होली फॅमिली इस्कॉल, हाय स्कूल आनी हे प्रायमरी स्कूल, आनी तेन्ना हांगर वडा कडेन म्हणटाले हांगर तेन्नाच ते हांगर खापरेश्वर आहलोलो. आनी हे अचानकूच खापरेश्वर असो गेलो, सोडून गेलो, पूण परतून येयलो की देवाच्या आशिर्वाद, देव आमच्या वांगडा, देव आसा, खापरेश्वर आसा आनी तशेंच आमच्या वांगडा सगळी जनता आहा. म्हणून परतून आमचे कडेन तो देव येयलो. बेश्टो देव वचना तो आनी सगळे भायर सरले म्हणून तो देव येयलो. बेश्टो वचना तो. हांव ल्हान आसतना पळय म्हाजे होली फॅमिली हायस्कूल पळय फुडल्यान हे प्रायमरी स्कूल, तेन्नाच हांगर वडा कडेन म्हणटाले. हांगर वडा कडेन थोड्यांक खबर ना वडा कडेन म्हणजे कितें तें. वडा कडेन म्हणजे थंय म्हणटाले, फर्स्ट स्टॉप थंय केल्लो वडा कडेन. पूण हांगर वडा कडेन म्हणटा तेका हांगर वडा कडेन म्हणटाले. व्हड आसलो वडा कडेन ते आमचो खापरेश्वर आसलो आनी तो खापरेश्वर आमचो राखणदार तो आमकां राखतालो आनी आमी गोंयचो राखणदार म्हणून केले आमी सगळ्यांनी. हांव दिपेश नायक, तो दिपेश नायक हांव नको काय आहा तो, पण दिपेश नायक हांवें थंय ऑफिस आहा म्हाजें दिपेश नायक, आनी हांवें गोंयचो राखणदार केलो. वोवूय आसलोलो मरे. हां, स्थापना जाल्ली आसा, सो कशें दिसता तुमकां? खापरेश्वराक नमस्कार करता पयलीं करीत आहा दिसभर. पुनर्स्थापना म्हणजे कितें आहा, पयलीं अडचणी आमची रस्त्या खातीर की तें देवस्थान काडले गेले. आमी कमिटी गांवचे स्थायीक लोक, देवाचे भक्त, तितून महानंद भाई आहा वांगडा, हे सगळे आमी सीएमा कडेन जावं हे जागो जो आहा तेंचे कडेन वचून पुनर्स्थापना करपाक आमी तेंचे कडेन जागो मागलो आनी तेंच्यांनी दिलो. सीएमांनी सपोर्ट, भाऊनी सपोर्ट, भाऊ म्हणजे श्रीपाद नायकान सपोर्ट, सगळ्यांचो सपोर्ट घेवन गांवच्या लोकांनी म्हाजी कमिटी म्हाज्या वांगडा लावली सामकी. आनी आयज बरो खोशयेचो दीस, बरें खूश भोगता की आयज खापरेश्वर आमचो बऱ्या हितून येयलो, म्हणजे बऱ्या रुपान सगळ्यांक आशिर्वाद दिवपाक येयलो, त्याच स्थळार येयलो. कशें कार्यक्रम कशे आसतले? कार्यक्रम आमचे 2-3 दीस कार्यक्रम जाले. 19 तारखेच्यान सुरवात जाली. 17 तारखेक आमी मिरवणूक करून आमी मूर्ती हाडली.
18 तारखेक ताका निद्रपासूचे विधी ज्यो आसल्यो त्यो ब्राह्मण विधी 18, 19, 20 जाल्यो आनी 21 तारखेक स्थापना जाली. तरी महाप्रसाद सुरवात आसा. सगळ्या खापरेश्वर भक्तांक पावस येयल्लो आसा, पावसान सुरवात बरी धरलेली आहा की खापरेश्वर भक्तांक सांगता की महाप्रसादाचो लाभ घेवचो. रातचे 10 पर्यंत आमी महाप्रसाद दवरलेलो आहा. जे कोण उरता बिरता अडचणी उरता पावसाचे उरता रातचे 10 पर्यंत महाप्रसादाचो लाभ घेवचो. जय खापरेश्वर.